हय रुई कोयलो वास्को गोंय कोंकणी उलोय लंडन फ्लोय कविता प्रेमाची काणी प्रेमाची काणी प्रेम पत्र म्हज्या जिविताचें कोणें वाचलें काय प्रेम पत्र म्हज्या जिविताचें कोणें वाचलें काय प्रेमाचो शेवट पत्रार हांवेंच बरोवंक जाय प्रेमाचो शेवट पत्रार हांवेंच बरोवंक जाय प्रेमाची सुरवात केन्ना सुरू जाल्ली पात्रां म्हजे भोंवतणी भोंवत आसलीं प्रेमाचो नांगोर खंय शिरकोन उरलो बुन्यादीक कितलें सारें घालचें पडलें बुन्यादीक कितलें सारें घालचें पडलें प्रेम सगळ्यांच्याच जिविताक घडटा जाल्यार थोडीं जीव दिवंक कित्याक धांवतात प्रेमाचेर ताबो दवरूंक जायना कोण आपलीं वर्सां पडेना प्रेमाचेर ताबो दवरूंक जायना कोण आपलीं वर्सां पडेना प्रेमाच्यो काणयो सगळ्यांच्या तोंडार आसतात नशिबा प्रमाणें प्रेम आपली वाट चलता जाल्यार प्रेमाचेर तेंगशेर कोण बसून आसता जैतिवंतपणार दोगांय हो एकलोच खुशाल रावता जाल्यार प्रेमाचेर तेंगशेर कोण बसून आसता जैतिवंतपणार दोगांय हो एकलोच खुशाल रावता कितल्याच फिल्मांनी मोगाची काणी रचल्या दुसऱ्याची स्टोर आमच्या जिविताक कित्याक दुसऱ्याची स्टोर आमच्या जिविताक कित्याक आमचें मोगाचें पुस्तक वेगळें न्हय काय म्हजे काणयेंत हांवूच हिरो न्हय काय आमचें मोगाचें पुस्तक वेगळें न्हय काय म्हजे काणयेंत हांवूच हिरो न्हय काय थोड्या मोगाचे काणयेंत दूख कित्याक आसता दुखींतल्यान मोग जावंक शकता दुखींतल्यान मोग जावंक शकता दोगां परस मायज पत्रां आसल्यार बरें प्रेमाची काणी कोणाच्या फावरान वेतेली दोगां परस मायज पात्रां आसल्यार बरें प्रेमाची काणी कोणाच्या फावऱ्यान वेतेली प्रेमाचो रंग परत परत कित्याक बदलता प्रेमाचो रंग परत परत कित्याक बदलता बदलून आपसो शेवट कितें जाता एकल्याच्यान प्रेम करूंक जाता एकल्याच्यान प्रेम करूंक जाता प्रेम इतलो बरो जाल्यार दूख कित्याक प्रेम इतलो बरो जाल्यार दूख कित्याक देव बरें करूं